जुवांची सुवार्ता बरयिल्ली जुवांव म्हणून आमी म्हणटा, पूण बरयणार आपणाक जुवांव म्हणून आपोवन घेना, तो आपणाकच जेजूच्या मोगाचो शीस म्हणून आपोवन घेता। आज सुवार्तेंत निमाण्या जेवणार जेजूच्या हरद्याक तेंकून जेजू लागीं तुका पराधीन करतलो कोण म्हूण विचारलो शीस तो म्हणून सुवार्तेकरस शेरो दिता। जेजूच्या हरद्याक तेंगचें मोगाचें लक्षणच न्हय। परत सारकें पळयल्यार कुर्सा मुळी मोरयेक जेजून त्या शिसाक आपली आवय करून दिवच्या वखता सुवार्तेकार आपणाकच कुर्सा बोगलेन उबो आसलेलो मोगाचो शीस म्हणून आपोवन घेता। आपणाक तो जुवांव म्हणून आपयना। आयतारा फांत्यार रितो फोंड पळयल्ल्या मागदलाचे मोरयेन ही खबर दिल्ली पेद्रूक आनी जुवांक म्हणून सुवार्तेकार सांगना, बगर पेद्रूक आनी त्या जेजूक मोगासो जावन आसल्या शिसा लागीं धांवून येवन ही खबर तिणें दिली म्हणटा। सर्वच्यागी चड करून जेजू विशांत सुवार्तेंत बरयलेल्या सर्व संगती विशांत तो शीस साक्ष ताणेंच ह्यो संगती बरोवन दवरल्यात, ताची साक्ष खरी म्हूण आमी जाणाव म्हूण तो आपलेच विशीं बरयता। देवान जेजू मुखांत्र संवसाराचो कितलो मोग केलो तें विवरून मोगाची सुवार्ता बरयलेलो जुवांव आपणाकच जेजूक मोगाचो शीस म्हणून आपोवन घेता। होच तो सुवार्तेचो संदेश, जेजूच्या मोगाची शीस जावचो।